मिका 6 नव्यान इस्रायलाची चौकशी शीण आनी खास्तीची धमकी. इस्रायला आड सर्वेस्पराचो खटलो. सर्वेस्पर कितें सांगता तें आतां आयक. उठ तुजो खटलो पर्वतांच्या कानार पडटा तसो मांड आनी दोंगर तुजो ताळो आयकूं. पर्वतांनो सर्वेस्पराची फिर्याद आयकात. प्रितुमेच्या बुन्यादीनो कान दियात. कित्याक सर्वेस्पर आपले पोरजेचेर घाराणें घालता आनी इस्रायलाचेर आड वाद विवाद करता. म्हजे पोरजे, हांवें तुका कितें केलां? हांवें तुका कसली दूख दिल्या? म्हाका जबाब दी. इजिप्ताच्या देसांतली हांवें तुका भायर काडली. गुलामपणाच्या घरांतली हांवें तुका सोडयली. तुमचे मुखार मोइजेसाक, आरोनाक आनी मिरयामाक धाडली. पोरजे म्हजे, बाळाक मोआबाच्या राजान कितें येवजिलोलें तें आनी बाळान ब्योराच्या पुतान ताका कसो जबाब दिलो ताचो उगडास कर. शिट्टी थावन तें गिलगाल पर्यान कितें घडलें ताची याद कर आनी सर्वेस्पराची प्रमाणीक कर्तुबां तुका कळोन येतली. कितें म्हूण घेवन हांव सर्वेस्परा मुखार वेतलों आनी सर्गीच्या देवा मुखार कसो सरपडटलों ताचे मुखार होम घेवन वेतलों. वो एका वर्साच्या पाडकुल्याक हजारांचे हजार मेंढरे भेटयले म्हूण आनी तेलाचे वाळ केले म्हूण तो प्रसन्न जायत? म्हज्या चुकींक लागून म्हज्या मालगोड्यांक ओपून दिवं? म्हज्या पातकां खातीर म्हजे कुडीचें फळ भेटूं? मनशा, कितें बरें तें तुका दाखयलां. प्रामाणीकपणान भोव दयामया दाखय आनी देवा कडेन खालतीकायेन चल. इतलेंच पुरो. हेंच सर्वेस्पर तुजे लागीं मागता. शारांतल्या फसयतल्यांक आड बाकीत. शारां आड सर्वेस्पराचो ताळो आरोडटा. आयक जमलोल्या नागरिकांच्या कुळा. फटकिरें माप म्हज्यान पळय नासतना रावूं येत? तो काणटालो आनी चोरतलें माप, फटकिऱ्यो तागड्यो आनी फसवलोल्या मापांचो म्हाल म्हज्यान सोंसूं येता जायत? त्या शाराचे ग्रेस मनीस भ्रश्टाचारान भरल्यात आनी तांच्या तोंडांत फटकिऱ्यो जिबो आसात. ह्या पासत हांव तुका खास लायतलों आनी तुज्या पातकां पासत हांव तुजें निसणटण करतलों. तूं खातोली पूण धादोशी जावचें नाय. तुका खूब भूक लागतली. तूं जमयतली पूण कांयच सांबाळूंक पावचें नाय आनी कितें सांबाळताय ताचो हांव तलवारीन भस्म करतलों. तूं ओंपतली पूण लुंवचें नाय. आजेतिनां पिळटली पूण तांचें तेल तुका लावचें नाय. दाखो पिळटली पूण नवो सोरो पियोवचें नाय. सामारियेची देख. सामारियेची देख. तुवें ओमरीचे कायदे पाळ्ळी. आहाबाच्या घराण्यान केलें तें तुवें केली आनी तांचे बुदी प्रमाणें तूं चल्ली. ह्या खातीर हांव तुजो भस्म करतलों आनी तुज्या नागरिकांच्यो हांव मस्कऱ्यो करतलों. ह्या फुडें तूं दुसऱ्या पोरजांचे केण्ण्याचो माल जातली. आयकल्ल्या उतराक आमच्या काळजांत जागो दिवया आनी फाल्यां आमी परत मेळुया.